गेल्या वर्षा जून म्हयन्यात म्हैसूर हांगासरल्या 23 वर्षीय MBA करपी विद्यार्थिनीचो बुडून मृत्यू जाले उपरांत धारबांदोडाचे उपजिल्लोधिकारी सोगुण वेळीप हांणी दूदसागर धबधब्याच्या वयले खोल भागांत तटबंदी करून अपघाती मृत्यू थांबोवपाची सुचना जुलय म्हयन्यात मध्य रेल्वेक केल्ली. त्यानुसार दूदसागराक तेंकून आशिल्ल्या रेल्वे मार्गाचेर रेलिंग आनी अडथळे तयार करपाक आयिल्ले. चड खोल उदक आसा त्या भागांत लोकांक वचपाक बंदी आसा. दूदसागराच्या परिसरातल्या 4 ठिकाणांचेर जीवरक्षकांची नेमणूक केल्या. या ठिकाणांचेर पर्यटक जीप गाडयो येतात, ताका लागून सुरक्षेची सगळी उपाय योजना घेतल्या. दूदसागर हांगासर बुडून मरण पाविल्ल्या मदीं सोरो पिवन मस्ती करप्यांचो चड आस्पाव आसा. उदकाच्या प्रवाहांत सापडले उपरांत ते पेंवपाक शकनात, धोको आशिल्ल्या सुवातेर वचपाक बंदी आसा अशें बोर्ड सगळी कडेन लायल्यात. ह्या फाटभुंयेर दूदसागर धबधब्या कडेन वचपी पर्यटकांक लायफ जॅकेटां दिवपाचो कुळे पंचायतीन निर्णय घेतला. ह्या फाटभुंयेर दूदसागर धबधब्या कडेन वचपी पर्यटकांक लायफ जॅकेटां दिवपाचे कुळे पंचायतीन थारायला. प्रती जॅकेटा खातीर 30 रुपया शुल्क आकारतले. कुळे ते शिगांव दरम्यान पिकनिकेच्या ठिकाणाचेर बुडून मरण येवपाचे प्रकार घडटात. वर्दी मेळ्ळे उपरांत त्या ठिकाणाचेर पोलीस पथक धाडटा. घटनास्थळाचेर वचपाक योग्य वाट नाशिल्ल्यान मदत कार्याक कळाव जाता. आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट.